मोगाच्यानो शिंपेंतलीं मोतयां आयकूंक तुमकां माये मोगाचो स्वागत। ही काणी एका देवदूताची। तो देवदूत असो काळोख पडटना एका शारांत गेलो आनी थंय कितें कितें घडटा चलता तें तो पळयतालो। रस्त्या कुशीन एक भुरगो न्हिदलोलो। ताच्या आंगार सारके कपडे सयत नात आनी ताचे कुशीन एक ताट आसा आनी तो थंय सुशेगाद न्हिदला। तेन्ना थंयसर एकटी तरणाटी चली आनी तिचो इश्ट दोगांय चलून येतात। ते चलयेन त्या भिकारी भुरग्याक पळयलो आनी तिणें आपल्या पर्सींतले 10 रुपयाचो एक नोट काडून ताच्या ताटान घालो। तेन्ना तिचे बरोबर आसलो तिचो इश्ट अशें चिंतूंक लागलो, हिणें 10 रुपये घालात, हांव कितें उणें आसा। ताणें आपल्या बोल्सांतले 20 रुपयाचो एक नोट काडलो आनी तो घालो आनी तीं दोगांय गेलीं। थोड्या वेळा उपरांत थंय एकटी जाणटेली अस्तरी आयली। भुरगो न्हिदला, सुशेगाद न्हिदला, आंगार कपडे नात। तिका त्या भुरग्याचे चुरचुरे दिसले आनी तिणें आपणा लागीं आसले पयशे अशे मेजले, पळयल्यार 50 रुपया। ते 50 रुपये काडून तिणें ते ताटान घाले आनी ती गेली। देवदूत आतां फाटीं आपल्या महादूता लागीं गेलो, महादेवदूता लागीं गेलो, आर्केंजल ताचे कडेन गेलो आनी ताणें म्हणलें, आज त्या भिकाऱ्या चल्याचें नशीब, ताका आज 80 रुपये मेळ्ळे आनी ते उण्या वेळा भितर, आनी ताका ती खबरच ना ताच्या ताटान ताका इतले दुडू मेळ्ळ्यात। तेन्ना तो महादेवदूत म्हणटा, ना, त्या तरणाट्याक 50 रुपये मेळ्ळे। आनी देवदूत म्हणटा, ना सायबा। चलयेन 10 रुपये घाले, तिच्या इश्टान 20 रुपये घाले, 30 जाले आनी मागीर जाणटेली अस्तुरी आयली, तिणें 50 घाले, 80 रुपये जाले। आनी तुमी म्हणटा 50 रुपये, ना 80 रुपये जाले। तेन्ना महादेवदूत म्हणटा, त्या चल्याक खरें दान मेळ्ळें ते 50 रुपये, कित्याक ते चलये कडेन जायते दुडू आसले पूण तिणें फकत 10 रुपये दिले। आनी तिणें दिल्लो उद्देश कितें, आपल्या इश्टाक दाखोवपाक हांव कितली उदार मनाची पळय म्हूण दाखोवपाक तिणें 10 रुपये दिले। आनी तिचो इश्ट ताणें 20 रुपये दिले, कित्याक हांव तुजे परस कांय उणें ना, हांव तुजे परस एक पावल फुडें आसा म्हूण दाखोवपाक ताणें 20 रुपये दिले। पूण तें खरें दान न्हय, पूण ती जाणटेली आयली ती दुबळी आसली, तिचे कडेन चड पयशे नासले आनी तिका पयशांची गरज आसली। इतलें आसून सयत तिणें आपणाक उणें करून 50 रुपये दिले। हें खरें दान। लोक दान करता, कितें दान करता, पोटभर जेवतच उरलेलें जेवण आनी कोणाक धाडून दिता, खंयच्या अनाथ आश्रमांक ना जाणट्यांच्या घरांक धाडून दिता उरलेलें जेवण। म्हजे लागीं नवे कपडे आसात, हांवें नवे कपडे हाडल्यात, आतां पोरणे कपडे कितें करूं, कोणाक तरी गरिबांक दिवया म्हूण गरिबांक दिता। आमचे कडेन कितें तरी एक नवें फॅन हाडला, नवें सोफा सेट हाडला, नवें मेज हाडला, नवें कदेल हाडला, हें आतां पोरणें जालां, तें आनी कोणाक तरी, तूं व्हर, तूं व्हर, अशें आमी। आनी आमी चिंत्ता आमी व्हडलें दान केलें। कसलें दान, लाखांचे पयशे आसल्या मनशान एक 1000 रुपये
दान केल्यार तें व्हडलें दान जायना. पूण जाचे कडेन फकत 1,000 रुपया आसा आनी ताका त्या 1,000 रुपयांची खरीच गरज आसा, तांतलें तो उणें करून 100, 200, 300 दिता, तें खरें दान जाता. म्हणजे आपणाक उणें करून दुसऱ्यांक दिता तें खरें दान. जें कितें म्हाका जाय, म्हाका आवडटा, म्हाका बरें लागता, तें हांव दुसऱ्यांक दितां, तें मोलादीक दान. आनी असलें दान करपी लोक संवसारांत भोव उणे आसात, भोव उणे. चड मनशांनी करचें दान नांव जोडूंक, मान जोडूंक, दुसऱ्या मुखार आपली पदवी दाखोवंक, आपलें व्हडपण दाखोवंक, वा जावं कितें करूं नाका, कितें तरी बरें काम करूंक जाय न्ही म्हणून कितें करप. खरें दान कितलें दिलें ताचेर ना, तुजो उद्देश कितें ताचेर आदारून आसा. आनी खरें दान कोणेंय करूं येता, कोणेंय करूं येता. एका दुबळ्या मनशान सयत आनेका दुबळ्या मनशाक आदार करूंक येता. तशें पळोवंक गेल्यार हे भिकारी आसात न्ही, ते खूब उदारमनाचे आसतात. एकट्या भिकाऱ्या कडेन बरें जेवण आसा आनी आनेकटो भिकारी थंय येता आनी ताचे कडेन कांय ना, ताका भूक लागला, ते हे वांटून खातात. कित्याक होय भिकारी आनी तोय भिकारी. म्हणजे उदार मनाची मनशां, विशाल काळजाची मनशां खरें दान करतात. तर आमी सगळीं, तुमी आनी हांव, आमी उदार मनाची, उदार काळजाची जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.